बेतोडे वाठारांत भांगराच्या अड्ड्याक अकस्मात उजो लागलो अशें थळाव्यांनी सांगले। पंचायतीक खूब फावट कागाळ केल्ली पण पंचायत ह्या विशयाचेर दुर्लक्ष करता अशें थळाव्यांनी सांगले। दर वर्सा हो उजो मार्च म्हयन्याच्या निमण्या सप्तकान लागता। ताका लागून पुराय वाठारांत प्रदूषण जाता आनी ताचो त्रास लोकांक तशेंच शाळेंतल्या भुरग्यांक जाता। बेगोबेग ह्या प्रश्नाचो तोडगो काडचो अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या। नमस्कार गोंयकारांनो, हांव गोवा रेव्होल्युशनाचो जितेंद्र गावडे बोंडबाग। आयज हे बोंडबाग बेतोडा बायपासार आयज स्क्रॅप अड्ड्याक जे स्क्रॅप नाका वेस्ट आसा त्या रस्त्याचे बायपासार उडयल्ले आसा आनी बरेच फावटी आमी पंचायतीक हेका सांगले पण कोण तेजेर एक्शन घेना। इवन थंय आयज इतको उजो पेटोवन थंय फायबराचे सगळे फायबराचे डॅम करून दवरलेले आनी ताका तो उजो पेटले आसा। आनी इवन हे वर्सां वर्स हे जेन्ना मार्च एंडींग आसता न्ही तेन्ना हे सदांच हे स्क्रॅप अड्ड्यांक उजो पेटले आसता आनी हेजें पोल्युशन आमकां वर्सां वर्स आमकां त्रास जाता। इवन रातचे जाल्यार रातचे हे अशेंच रातचे पेटयता, कंप्लीट पोल्युशन जाता। तेन्ना आमी इवन सगळ्या पंचाक इवन पंचायती निवेदन दिलें, इवन आमदाराक तांकां सुद्दां आमी सांगलें पण आयज पर्यंत कोणूच तेजेर एक्शन घेवपाक रेडी ना। ते म्हणटा आमचे कडेन कांय ना, ते म्हणटा वयल्याच्यान आतां अशें सांगता। इवन हांगा इतकी लागीं शाळा आसा 10 मिटराचेर सुद्दां ना, तरी तिंका सुद्दां दिसाचें रातचें असो पोल्युशन जाता आनी हांगा भरपूर पोल्युशन जाता पूण हेजेर कोणूच आयज पर्यंत एक्शन घेना। आमकां आतां आमी एकूच आमकां एक तुमचे कडेन लोकां कडेन हें मागता हे कोणी तरी हेजेर एक्शन घेवन हेजें जाता ते जाता हेजो उपाय करून हे स्क्रॅप अड्डे हांगासरले ना करपाचें। देव बरें करूं।